Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. BJP State President Sadanand Seth Tanawade has claimed that around 50,000 people will attend Prime Minister Modi's meeting on April 27th. He further said that the meeting will be held at Sankwal at 7 p.m. आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी यांची जाहीर सभा दक्षिण गोवा साकवाळ हांगासर मुरगांव तालुक्यात साकवाळ ऑपोजिट बिर्ला टेम्पल 27 तारखेर शेनवारा दीस सांची 5 वरांचेर आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हे या सभेक येवपाचे आसात आणि सभेक संबोधितूय करतले आणि तेका लागून हांव सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्यान आमच्या सगळ्या वेलविशर आसत मतदार आसत या सगळ्यांक विनंती करता की तांच्यांनी मोठ्या संख्येन पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी यांका आयकपाक लागून साकवाळ हांगासर अपोजिट बिर्ला टेम्पल या सभेक उपस्थित रावचे। सभेची तयारी म्हणून आमचे पूर्णपणे आमचे तीनूय आमदार दाबोलीचे आमदार आणि मंत्री मोविनबाब कुदिनो आसत, वास्कोचे आमदार ताजीबाब साळकर आसत, आमचे मुरगांवचे आमदार शंकरबाब आमोणकर, आमचे अपक्ष आमदार आमकां सपोर्ट करपी अंथनीबाब वाज आणि सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते पूर्णपणे सभा यशस्वी करपाक लागून प्रयत्न करत आसात। दक्षिण गोंयचे सगळ्या मतदारसंघातले सगळे वेलविशर लोक हे स्वतः त्या सभेक येवपाचे आसात आणि आम्ही टार्गेट केल्लें आसा 50,000 पेक्षा जास्त लोक या सभेक येतले आणि आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी यांका आयकपाक लागून ते येवपाचे आसात। Former Chief Minister and Marga MLA Digambar Kamath has come under fire for his U-turn on his statement that double tracking is essential for all states in the country, despite opposing the same while he was in the opposition. Watch this report. Increased enormously, thereby creating a coal pollution across the state. Now everywhere coal particles, whenever the trains go, they are just on the open racks, and they are not even covered properly by the tarpaulins. And the dust particles which go up, or the coal which falls down on the track, it gets washed away in the water bodies, which leads to pollution. Dust particles which go up in the air, they get deposited in various houses, on the dining table and everywhere, which again creates pollution. This is Digambar Kamath 3 years ago while he led a protest to the South Western Railway's head office in Hubli. He was in Congress back then. And this is Digambar Kamath after he joined BJP. Digambar says double tracking is essential. Double tracking हे सगळ्या राज्यांत आज एसेन्शियल आहे, एसेन्शियल आसा। आता गोंयचें जर पळयतलो हांव मडगांव रावता, मडगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी डबल ट्रॅकिंग जावं चडशे कडेन डबल ट्रॅकिंग जे आज पर्यंत जालां हे रेल्वेन स्वताच्या प्रॉपर्टी करता। थोड्याच कडेन खंय तरी डिस्प्यूट आसा, ही डिस्प्यूट शूड बी सॉर्टेड आउट। दॅट इज ऑल, दॅट इज द स्टँड। पोलाचेर मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां, एनवायरमेंट मिनिस्टरान आश्वासन दिलां, सगळ्यांनी आश्वासनां दिल्यां की पोलाचो हे आमी केन्नाच वाडोवपाचें कितले वर्सां जालीं न्ही, आतां न्ही कितले वर्सां जालीं ते तुका सांगत आसा तरी आसतना परत पोल परत डबल ट्रॅकिंग हाका काय करता नेगेटिव्हिटी म्हणटा ती पळया तिजेर चड तेंप तूं। What used to be a serious issue for Digambar Kamath in 2019 has become a discussion of negativity for him as he finds a new home in BJP. It all culminates to Lok Sabha election, and now only the mandate of people will show whether the flip-flop has been accepted or rejected. Bureau Report, Herald TV. The South Goa Congress candidate Captain Viriato Fernandes has termed the contest in his constituency as people's power versus money power. He has also termed the candidature of a woman as rich as Pallavi Dempo as a conspiracy. एक तांची ती इंटरनल मॅटर बीजेपीचे ते कोणाक कॅन्डिडेट दवरला पळय ते तांचे डिसिजन, बट मे बी एज अ कॉमन सिटीजन पॉलिटिक्स सेपरेट करीत जाल्यार हांव कॅन्डिडेट नाशिल्लो आनी कॉमन सिटीजन आशिल्लो जाल्यार म्हाकाय दिसपाचें सदांच बीजेपीन म्हणा दे आर केडर बेस्ड एक कार्यकर्त्यांचो एका कार्यकर्त्यान 20, 30, 40 वर्सां पासून आपणाची दिल्या त्या कार्यकर्त्यां मध्ये कोणूच नाशिल्लो तुमचे फोंड्यानूच
बाब नरेंद्र सावयकार जावं आदलो MP तो आशिल्लो म्हण आयकता, दामू नायक अशें आशिल्ले ते हांव परते म्हणटा दॅट्स अ इंटरनल मॅटर. आतां कित्याक लागून हाडल्या तिका? शी इज नोवेर कनेक्टेड विथ पॉलिटिक्स. खंय तरी कितें कॉन्स्पिरसी आसतली, कितें तरी तांचें एक आसतलें, नाल्यार समवन नॉट कनेक्टेड विथ पॉलिटिक्स. आनी म्हाका दिसता थंय लोकांकूय दिसलें की बाबा इतले पयशे घरा हाडून दवरप म्हणचें इट हॅज नाव टर्न इंटू पिपल्स पावर वर्सीस मनी पावर्स. हे पुर्तुगेजच्या टायमार तशें जातालें. श्रीमंत लोकांनी दामून दवरलेले. आयज बहुजन समाजाचो लोक ओगी रावपाक आमी वेता थंयसर आमकां असो रिस्पॉन्स मेवला की आमच्यान आय कम फ्रॉम अ मिडल क्लास. आय कॅन अंडरस्टँड कितें प्रॉब्लेम आसा पळय ते. गॅसीचो तर सिलिंडराचो प्रायस मातसो वाडोवन हांव जाणो कितें हें जाता. हांव पेन्शनर, हांव जाणो ताचो परिणाम कितें पळय तो. भाजयेचो हांव तुका म्हाका खंयचोय विचार, कांद्याचो प्रायस विचार, टमाटाचो विचार, बटाटाचो विचार, व्हेजिटेबल खंयच्याय हांव आय डू मार्केटींग. हांव जाणो कितें परिणाम पळय तो. मातसो वयर सकल जाता. बेलगांवसान मातशें लेट जालो जाल्यार कितें परिणाम जाता. मातसो पावस पडलो डिले, खंय एक्सिडेंट जालो, एवरी हावज होल्डाचेर हो परिणाम कितें जाता. लोक सेव गॅसीचो प्रायस. आतां गॅसीचो प्रायस खंय पावला. नरेंद्र मोदी आमचो प्रधानमंत्रीन सांगुल्लें 2014 की 400 रुपया गॅसीचो प्रायस. इलेक्शनाक वेच्या पयलीं नमन करा, रांदचे कुडीन आनी वोट करा. आतां आमी लोकांक सांगता, हांवूय करतलो तें. 7 मे दीस सकाळीं फुडें उठून गॅस सिलिंडर आतां खंय पावला ताकाय आमी नमन करून वोट मारतले. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to several people to gather their opinion on whether the authorities should have taken more care and precaution to avoid traffic jams in Mirses. आयज हांव चिंबोल जंक्शनाचेर. हें चिंबोलचें जंक्शन ह्यो लायफ टेकींग जंक्शन म्हणटा पळय तें आहा. त्या जाग्याचेर हांव उबो आहा. थिंगा जायतो जीव गेल्ले कडेन आहा. ह्यो एक्सिडेंट जावन. तर आतां तुमी पळयतात हो आतां काम चलता ह्या ब्रिजाचेर. ऑलमोस्ट 40% ह्या ब्रिजाचें आतां काम जाल्ले कडेन आहा आनी मनसून पावपाचो जालो. हो आतां वयलो पळय स्पॉट इतलो डेंजर जाल्ले कडेन आहा. पुलीस आहा पळय थिंगा आले पुलीस आहा पळय थिंगा. तर ह्या स्पॉटाचेर जे पळय पीक हावस ह्यो ट्रॅफीक जाता ते सारकें वयर हें जाता. ह्यो ऑलमोस्ट हाफ किलोमिटर वयर आसता ट्रॅफीक जाम. हे ट्रॅफीक जाम जाता कित्याक ओवर स्मार्ट सिटीचें पणजेचें ओवर स्मार्ट सिटी जें काम चलता पळय तें थिंगा मेन रोड आसलो पळय तो बंद करून ताका लागून हेचेर वयर प्रेशर ह्या रस्त्याचेर प्रेशर येयल्ले कडेन आहा कादंबो रोडाचेर. नो हो प्रेशर हिंगा आतां तो पुलीस आहा पळय थिंगा पळय हिंगा रावपाक लेगून भिरांत दिसता. कित्याक ह्यो इतलो नॅरो केल्ले कडेन आहा हो तो रोड. आनी वयले सडनली ह्यो व्हेकल हेवी व्हेकल्स येता तेजे सेटाय आहा. तेंकां कोण रावता पळय थिंगा सकयल घेवपाक इधर 2 व्हिलर और 4 व्हिलर. कित्याक लोडेड व्हेकल जायत्या जाणांक एक्सपिरियन्स आसना तेका लागून थिंगा चान्सीस आहा. आनी हेच्या आदीं जायते एक्सिडेंट आहा. त्या जो हो ह्यो जंक्शन जाल्ले कडेन आहा हो एक्सिडेंट प्रोन झोन जाल्ले कडेन आहा. तो एक्सिडेंट प्रोन कित्याक हे 4 वेज आहा. तेका लागून ह्याय सायडीन व्हेकल येता, पणजेच्याय सायडीन पळय व्हेकल येता ट्रॅफीक येता. हांव मागता लोक ऑथॉरिटी कडेन हें काय मान्सून जावच्या पयले आनी कोणाचोय लायफ वयच्या पयलो हेचेर कितेंय तरी ऑल्टरनेटीव करचे आनी हेचेर लोकांक मातशी सुविधा करून दवरची. कित्याक ओवर स्मार्ट सिटीचे पणजेचे हो भाग जावन हा रिबनार भितर ओवर स्मार्ट सिटीचे पळय काम करता तें जाल्यार ह्यो स्नेल पेसाचेर काम चल्लेले कडेन आहा. तें आख्खो टोटल अख्खो बंद जाल्लेले कडेन आहा रस्तो. 2 व्हिलर लिगून वचपाक तिना जायना. तेका लागून अख्खो लोड ह्या हेचेर रस्त्याचेर येयल्ले कडेन आहा कादंबो रोडाचेर. ह्यो कॅज्युअलिटी जावच्या पयलीं आनी हिंगा एक्सिडेंट कितें जावच्या पयलो ह्यो मेजर कॅज्युअलिटी जावच्या पयलो हेचेर कितेंय तरी इनिशिएटीव घेवचे. तो रस्तो जाता ते लेगीन बेंगीन ओवर स्मार्ट सिटीन ओ सिटीन तें काम बेगीन करून दिवचें. तिना तें स्लो जाता तें काम बेगीन करून दिवचें. ट्रॅफीक तिना डायवर्ट करचें ना तर पावसाचे पयले कितेंय तरी हिंगा सोल्युशन दिवचें. ना तर देर इज लॉट ऑफ प्रॉब्लम हिंगा कितेंय तरी एक्सिडेंट जावपाक शक्यताय आहा.
सगळ्यात पयली एक गजाल समजपाक जाय, 27 नोव्हेंबर 2022 ह्या वर्सा सरकारान सांगलें की आमी हो हांगासर भरपूर एक्सिडेंट जाताले. दिस इज कॉल्ड चिंबेल जंक्शन, कितें म्हणटा कळ्ळें न्हय. जाल्यार तेन्ना सरकारान सांगलें कितें आनी लोकांनी तसो आवाज उचल्लो हांगासर. म्हळ्यार मोठ्या प्रमाणांत लोक जमा जाले आनी तांच्यांनी सांगलें की हे एक्सिडंट हांगासर स्टॉप जावपाक जाय आनी हे स्टॉप जातले जाल्यार ओवरहेड ब्रीज एक जावपाक जाय आनी अंडरपासींग सगळें हेवटेन तेवटेन क्रॉसींग बिसींग तशें जावं जाय म्हणून. जाल्यार तेन्ना सरकारान म्हणिल्लें कितें 27 नोव्हेंबर 2022 हो टेंडर तांच्यांनी डिक्लेअर केल्लो कोणा तरी एका कंपनीक. म्हाका इतलेंच विचारपाचें आसा, तांच्यांनी तेन्ना म्हणिल्लें की एका वर्सा भितर हो ब्रीज तयार करता. आतां 2022 ते 2024 आयले, 24 ऑलमोस्ट आतां काबार 2 वर्सां जालीं. कळ्ळें न्ही. अजून पर्यंत हें कंप्लिशन जावना. विशय कितें की हो ब्रीज कित्याक बांदपाची गरज पडल्या? बिकॉज ऑफ सो मेनी डेथ्स ड्यू टू एक्सिडंट. एक्सिडंट कित्याक जाता? कारण इम्प्रॉपर ट्रॅफिक मॅनेजमेंट. आतां जेन्ना हे पुलीस सुद्दां जे बाबडे थंयसर दवरल्या, तांकां थंयसर वतान रावपाक सुद्दां कांय एक प्रोविजन ना. म्हणजे बाबा सावळेक रावतलो आनी काम करतलो तशातलो प्रकार ना. पुलीस म्हणजे ते कितें जनावरां रे? ते कितें मनीस न्हय? आमचे सारके मनीस न्हय? तांकांय त्या पद्दतीन प्रोविजन करपाक जाय. पॉयंट 1. दुसरी गजाल, म्हाका दिसता सरकारान होम मिनिस्टरा कडेन मागता, हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की मातशा अजून पुलीस पर्सनल डिप्लॉय करा, जेणे करून जो हांगासर जाम जाता पळय, ट्रॅफीक जाम जाता पळय, ताजें सुरळीत फ्लो जावपाक जावो आनी हें जॅमींग मातशें बंद करपाक जाय तुगेलें. आतां जॅम जाता तेन्ना म्हणजे एक विशय परत निर्माण जाता. कितें खबर आसा? हांगासर तासन तास लोकांचे हांगासर जे म्हणजे पणजेच्यान जे ओल्ड गोवा किंवा फुडें मार्सेलान बीन वचपी लोक आहा पळय, ते सगळे अडकून पडटा. स्पेशली पोंडा वचपी लोक अडकून पडटा. सकयलो रस्तो तुमी ब्लॉक केला, भितरलो पयलींचो ओल्ड मार्ग, आनी आतां हो नवीनूय हायवे ह्या फक्त ब्रिजा खातीर आज त्रासदायक जाता. सरकारा कडेन म्हजी विनंती कितें आसा की त्वरीत जाता तितलें बेगिनात बेगिना ही कामां करून घेया. Now let's have a look at the various happenings in Goa on the backdrop of Lok Sabha polls 2024. भारतीय जनता पार्टीचो प्रचार एक बऱ्या तरेन फुडें वचत आसा. वेगवेगळे आमदार आपापल्या भागा भितर पूर्णपणे डोर टू डोर कॅम्पेनिंग आसात. बारीक बारीक सांजच्यो कॉर्नर मिटींग आसत आनी कार्यकर्ते बुथाची वेगवेगळे बैठका अशा पद्दतीन वेगवेगळ्या हातूंतल्यान तांचें काम संबंद दोन्ही उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा बऱ्या तरेन काम चालू आसा आनी बरो प्रतिसाद सगळ्या गोंयच्या जनतेचो मेळत आसा. उत्तरेक श्रीपाद भाऊ नायक आनी दक्षिणेक पल्लवी श्रीनिवास यांको हे दोन्ही उमेदवार आपलो वेगळो प्रवास त्या त्या मतदारसंघा भितर ते करत आसात आनी सगळे स्थानिक आमदार आपलो वेगळो प्रवास अशा पद्दतीन प्रचाराचो टप्पो फुडें फुडें वचत आसा. आमचे हे सगळे करता आसतना विविध समाजातले लोक भारतीय जनता पार्टीक आपले समर्थन डिक्लेअर करत आसात. 2 दीस पयलीं प्रदेश कार्यालयात इंटरनॅशनल वैश्य फेडरेशन त्यांचे गोंयचे इन्चार्ज बालकृष्ण सेतसाट आणि त्यांची संपूर्ण टीम हे प्रदेश कार्यालयात येऊन त्यांच्यानी आमकां लेटर सपोर्टाचे लेटर दिले आणि त्यांचे ऑल इंडिया लेवल इंटरनॅशनल वैश्य फेडरेशनात भारतीय जनता पार्टीक समर्थन दिल्लें आसा, सपोर्ट केल्लो आसा. गोंया भितर सुद्दां त्यांच्यानी आमकां सपोर्ट दिल्लो आसा. आता आमचे हांगासर रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया गोवाचे आठवले ग्रुपाचे गोंयचे त्यांचे अध्यक्ष आमचे बालासाहेब मनसोडे हे हांगा उपस्थित आसात आणि त्यामुळे ते आज आपल्या पार्टीचे समर्थन आमकां दिवपाचे आसा. ऑल इंडिया त्यांच्यानी समर्थन दिल्लें आसा. हांव तांकां विनंती करता की तुमच्या समक्ष त्यांच्यानी आपल्या पार्टीचे समर्थन लेटर आमकां दिवचें.
मातशें अशें पळय सर, मातशें फुडें पळय. मातसो लागीं यो. ओके एक अनुभव जाल्लो आसा. म्हाका दिसता ह्या तालुकान 3 मिनिस्टर आसून पासून म्हाका दिसता खंय ना खंय लोकांची आशा आसा ती पुरी जावना. जितले 4 मिनिस्टर, जितले लोकांक होप आशिल्लो की 4 मिनिस्टर म्हळ्यार समथींग अनबिलिवेबल, तरी पूण लोकांची कामां जावना. स्वताची कामांच करतात ते, लोकांची कामां करूंक ना. पळय आमी बेजिकली अनएम्प्लॉयड युथांक लागून तांकां आमी एक स्कीम काडल्या, युथांक स्कील डेव्हलपमेंट, मागीर बायलांक लागून स्कील डेव्हलपमेंट, मागीर आमचे पर्यावरण जे डिस्ट्रक्शन जाता सद्या आख्खे गोंयभर ताजेर आमी स्पेशल फोकस दवरला. अशें खुबशे हे आसा टोटली इन द इंट्रस्ट ऑफ गोवा, इंट्रस्ट ऑफ द पीपल, स्पेशली यूथ एंड विमेन. Despite Kutbona being one of the biggest fishing jetty in the state, Veli constituents have been longing for the improved fishing jetty infrastructure. Additionally, there is a growing call for a bypass rather than proposed expansion of National Highway. Herald TV travelled around the constituency to delve deeper into these pressing issues faced by the local population. नॅशनल हायवे दांडेवाडो हे जंक्शना कडेन जायते लोकांक इफेक्ट जावपाक शकता आनी फर्दर एक्विजिशनाक गेले जाल्यार. ऑलरेडी लोकांनी आपले लायफ डेवलप केलें बेस्ड ऑन द प्रिवियस एक्विजिशन्स आनी आपल्यागे लायफ केन चलोंक लागले. तेज उपरांत तूं आनकोडे तर येवन सांगता आपल्या आनी जमीन जाय म्हूण, तो लायफ खंय पावपाचो, लोकांचे लायफ डिस्टर्ब जावपाचो. सेकेंड, बेतूल सॅटेलायट पोर्ट जो अंडर द सागरमेला प्रोजेक्ट वॉज प्रपोज्ड इन बेतूल, तो एक कन्सर्न आसा. कित्याक आमकां सॅटेलायट पोर्ट नाका, कित्याक सॅटेलायट पोर्ट जरी तर हे जंक्शना येतू आमगे आख्खी एरिया इफेक्ट जाता फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ इदर दे यूज इट फॉर वॉट एवर ट्रांसपोर्टेशन, कोल ऑर दे कूड यूज इट फॉर कोल ऑल्सो. कोल इज अनदर कन्सर्न. आतां आमगे एक कन्सर्न आसात ते MP कडेन फुलफील करून जातले ना तें एक्सपेक्टेशन आमी बसले तेमचेर लक्ष घालून चोच पडले आनी कॉन्शियस वोटिंगाचेर वयचे पडले. थर्डली, वेळणी आमचे फिशरीज डिपार्टमेंटाची जेटी आहा त्यांचे ते कितलीची मागणी आहा त्यांची, तो इशू काय सॉल्वच जालो ना अजून. टॉयलेटांचो दुसरे जायते आहा त्यांचे इशू थिंगा. ऑल्सो द सँड बार एक्रॉस द रिवर थिंगा तांकां बोटी हाडपा भितर हाडपा तेका ब्रेकवॉटर्स बांदपाक मागता ते, तो अजून सॉल्व जालो ना नुस्त्यार. एज यू कम डावन टू शिशिनी पंचायत घराचो इशू आहा. यू कम टू हेल्थ सेंटर देर आमकां 24 hours डॉक्टर ना. हेल्थ गरजेचें. आनी हे सायडीन कितें आहा चडशे आमी आमचे भायर काम करताय, तारवटी आहा आनी गालफांत आहा, OUK आहा. सो चडशे घरांत आहा ती जाणटी आहा, सिनियर सिटीजन्स चड आहाय आनी चिल्ड्रन. सो मिडल ग्रुप आहा तो आमचो मिडल एजीचो ग्रुप आहा तो चडसो मायग्रेट जालो आहा फॉर जॉब पर्पज. सो तांकां रातचो दोतोर जाय जाल्यार दोतोर ना. रायट फ्रॉम हियर टू वेली आनी आमचे हेल्थ सेंटरां अपग्रेड करपाची गरज आहा. एज यू गो अक्रॉस टू सांजे RL तांच्या थिंगा इंडस्ट्रियल इस्टेटान प्रॉब्लम आहा, पोल्युशनाचो इशू आहा, सेफ्टीचो इशू आहा, तितून कितलीशीं स्क्रॅप यार्डां आहा. आनी दुसरो इशू आहा म्हणटा तो आमकां वेटलँडाचो. हांगा हें दुर्गाचें हाटल्यान दिसती पडटा वेटलँड. But if you go to see the houses are all along the periphery of the wetland and you असले 100 वर्सांची घरां ही आनी ह्या घरांक आनी चान्स ना भायल्यान खंयच्यान ते सान एक्सटेंड करपाक, कित्याक ऑल सायड सरावंडेड बाय फिल्ड्स. हांगा कितें जालां वेटलँड आमी नाका म्हणाय, बट कितें बफर झोन फाल्यां फ्युचर डेव्हलपमेंट आमच्या गांवच्या लोकां पासत वील हॅव टू गो टू एनदर ऑथॉरिटी आनी ते ऑथॉरिटी बरें गेले जाल्यार आनी पयशे मोडपा पडले लोकांक.
हफ्ता हारीक वचपडलो ती फायल पास करपाक सो आमकां कितें म्हणटा आमकां कितें रिलॅक्सेशन दियात ह्या वेटलँडाचे बफर झोनाचेर सो दीज आर द सम ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट इश्यूज वेलींचे म्हणल्यार बिकॉज सेंट्रल हे प्रमाणे MP इलेक्शना प्रमाणे वेली हांव चिंचिनी सरपंच सो आमचो एक लॉंग पेंडींग इश्यू आहा तो सेंट्रल गव्हर्मेंटच्या हातीन आहा म्हणटा तो एक्सपान्शन ऑफ नॅशनल हायवे 66 बिकॉज थोडो स्ट्रेच पळय आहा फ्रॉम द्रामापूर टू शिशिनी वो आमी आमचे रिक्वेस्ट आहलो फॉर कॉन्सिक्वेंटली आमी तो रेज करता इश्यू रायट फ्रॉम 2010 तो तेजो एक बायपास जावचो म्हणून सो 2010 तो तेमी नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडियान तेमी घेतलेलो आनी तेमी प्लॅनूय बी केल्लो पूण 2017 तो तेमी प्लॅन भायर मारलो आनी ते एक्झिस्टींग जो पळय रोड आसा विच इज व्हेरी नॅरो तिका थोडो तेका एक्वायर केल्लो रस्तो आहा ते 30 मिटर्स ते तितूंत भितर तो एक्सक्यूज करपाक सोदता सो वेन नॅशनल हायवे इज ऑफ नॅशनल इंट्रस्ट आनी आतां सरकार जायते बरे रस्ते करतात 8 लेन करतात ग्रीन कॉरिडॉर करतात सो आमगेले एक रिक्वेस्ट आहलो पेंडींग म्हणटा हो आमची स्ट्रेच आहा ती 2.2 किलोमिटर्स आहा ती बायपास करची. A goods carrier veered off the flyover at Giri Highway on Wednesday. Unfortunately, one person succumbed to his injuries on the spot, while the other victim sustained severe injuries. The injured victim was taken to hospital immediately. In a shocking incident reported on Wednesday morning, a goods carrier truck veered off the Girim Highway and crashed down the service road, breaking the railing on the flyover. As per reports, the incident occurred at 5 a.m. in the morning. The crash was so intense that one person died on the spot. Luckily, another person who was on board suffered severe injuries. The victim was later taken to hospital for medical treatment. Locals called the Mapsa police immediately. The police arrived on time and conducted the investigation. A JCB was also called by the authorities to remove the vehicle from the service to ensure smooth traffic flow. The Cashew Farmers Association has demanded that the government increase the subsidy amount for cashew yield. The association emphasized the need for unpaid dues from the previous year and the current year to be provided as soon as possible. They have urged for an increase in the MSP per kg rate of cashews from 150 to 175 per kg and also requested for an increase in the amount for organic cashew farming to 15,000 per hectare and for non-organic farming to 10,000 per hectare. जे अंयचे वर्सा काजू ही कमी साधारण आता 50% वयर जावची ना म्हणून आमी सरकाराक हो काजू दुष्काळ जाहीर करचो अशी आमची ह्या मेळाव्याची मागणी आसतली. दुसरो दर फरक जो आसा आमी मागलो 175 रुपये सेंद्रीय जो आसा ऑर्गेनिक आसा पण सद्याक 150 आसा तो 20% सुद्दां हो दर फरक आमच्या काजू शेतकऱ्यांक मेळना. तो संपूर्ण जो दर फरक गेल्ले वर्सा आनी अंदू वर्साचो हो शेतकऱ्यांक मेळचो ही आमची मागणी आसतली कारण जे ट्रेस नेटाचेर हो ऑर्गेनिक शेतकऱ्यांचो ऑथेंटीक रिपोर्ट आसा ऑथेंटीक सर्टिफिकेट आसा ती घेवन सुद्दां राज्याचे कांय टॅक्निकल पॉयंट आसा तो सरकारान मानून घेवचो आनी आमची फुडली बी मागणी आसा की काजू पर हेक्टर 15,000 हे ऑर्गेनिक आणि जे ऑर्गेनिक आसा तो 10,000 हे येणाऱ्या फुडले 3 वर्सां खातीर काजू शेतकऱ्यां खातीर मागणी दिवची ह्यो आमची मागणी आसा. Laborers carrying out smart city works damaged a water pipeline, resulting in massive water wastage near the Immaculate Conception Church in Panjim. This incident occurred on Tuesday late at night, wherein the citizens of Panjim were left baffled over the peak of negligence of smart city authorities. On Tuesday, a massive amount of potable water was seen gushing down the drain near the Immaculate Conception Church, Panjim, after the laborers carrying out smart city works damaged the main pipeline. However, in an irresponsible act, the laborers just placed a concrete slab on the damaged pipeline and left the site. Water wastage continued as the authorities concerned failed to repair the damaged pipeline. Sagun Gavde for Herald TV. And in sports news, Mitra Veterans defeated Betalbati Veterans 5-4 via the tiebreaker of the Betalbati Kala Mogi Second All-Goa Veterans Football Cup 2024. Mitra Veterans victoriously moved into the semi-finals of the tournament. The thrilling match was played at the Betalbati School ground on Tuesday.
Mitra Veterans beat Betal Batim Veterans 5-4 via tiebreaker and moved into the semi-finals of the Betal Batim Kala Mogi Second All Goa Veterans Football Cup 2024 played at Betal Batim School Ground on Tuesday. For Betal Batim veterans, father Frankie made an attempt to shoot a goal in the first but was saved by the goalkeeper. Again, Andrew made a second attempt but got hit by the pole. Trevor of Mitra Veterans missed 2 chances and the match stayed a draw. During the tiebreaker penalty shootouts, Mitra Veterans claimed victory by defeating Betal Batim Veterans with a 5-4 score. Inacio for Herald TV. In a thrilling inaugural match of the 26th Holy Cross Inter-Village Football Tournament, Kankona Sports and Cultural Club showcased their prowess on the field, defeating Uge Rising Club. With a commanding 4-1 victory, Kankona Sports and Cultural Club moved into the quarterfinals. The match was held at Kakoda grounds on Tuesday. In a thrilling inaugural match of the 26th Holy Cross Inter-Village Football Tournament, both teams displayed an aggressive attacking style, resulting in an intense battle for dominance. Ugwem Rising struck first in the 24th minute, with Maxon da Costa delivering a well-placed shot to secure an early lead. However, Kankona quickly retaliated, with Alvito Miranda levelling the score just a couple of minutes later, setting the tone for their relentless pursuit of victory. The momentum shifted decisively in Kankona's favour during the first half. In the second half, Ugwem struggled to regain control, while Kankona capitalized on their momentum, adding to their lead with goals from Chetan in the 51st minute and Rancher D. Sosa in the 60th minute. With a final score of 4-1 in favour of Kankona Sports and Cultural Club, the team demonstrated their skill and determination, marking an impressive start to their tournament campaign. Inacio for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.